नमस्कार आणि येवकार. म्हजें नांव खुशाली उत्तम प्रभू, सहाय्यक प्राध्यापक, गणपत पार्सेकर शैक्षणिक महाविद्यालय, हरमल, पेडणे, गोवा. आयचो विशय आसा मुल्यांकन आनी मूल्यमापन. आनी ह्या पेपरांतलो ह्या विशयांतलो घटक मुल्यांकन आनी मूल्यमापन. हेज्या भितर उपघटक जावन आसा मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हाचो अर्थ आनी म्हत्व. मापन, मूल्यांकन, परीक्षा, मोलावणी आनी मूल्यमापन हाचो अर्थ आनी उद्देश आयज आमी जाणून घेवया. अध्ययन फलिता हे दोनी विशय उपघटक जे आसा ते शिकतकूच भुरग्यांक ह्या गोश्ट समजतली जावं तांकां हेचें ज्ञान मेळटलें. मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हाचो अर्थ आनी फरक समजून घेवंक मेळटलो. मुल्यांकन म्हणजे कितें? मुल्यांकन म्हणजे एसेसमेंट, इंग्लिशीन ताका एसेसमेंट म्हणटा. आनी मूल्यमापन म्हणजे इवेल्युएशन. ह्याचो अर्थ आनी हांचो फरक समजतले. म्हणजे मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हेचो फरक आनी हेचो अर्थय भुरग्यांक समजून येतलें. मापन, मुल्यांकन, परीक्षा, मोलावणी आनी मूल्यमापन हाचो अर्थ आनी फरक समजून घेवंक मेळटलो. मापन म्हणजे मेजरमेंट, मुल्यांकन म्हणजे एसेसमेंट, परीक्षा म्हणजे एग्जामिनेशन, मोलावणी म्हणजे अप्रेजल आनी मूल्यमापन म्हणजे इवेल्युएशन. ही इंग्लीश जावं इंग्रजीन एका अशें उतरां आसा. आतां आमी मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हाचो अर्थ आनी म्हत्व समजूया. मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हे शिक्षणीक प्रक्रियेचे म्हत्वाचे घटक. ताचो एकमेका वांगडा अदला बदल करून जरी वापर जाता असलो तरी ताचो अर्थ आनी उद्देश वेगवेगळे आसतात. शिक्षणीक मळार तांचो अर्थ आनी म्हत्वाची विभाजणी आयज आमी शिकतले. मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हे दोन डिफरंट गोश्टी. ते सेम न्हू, पूण त्यो सगळ्यो भुरग्यांच्या परिक्षेच्या जावं एग्जामिनेशन कन्सर्न आसा. भुरगो कसो शिकता, भुरग्याचें लर्निंग, भुरगो कसो शिकता, भुरगो कितलो शिकला हेजेर तेंचो चड फोकस आसा मुल्यांकन आनी मूल्यमापनाचो. तर पयलीं मुल्यांकन हेचो अर्थ समजूया. मुल्यांकन म्हणजे एसेसमेंट, इंग्लिशीन ताका एसेसमेंट अशें म्हणटा. हेचो अर्थ आसा विद्यार्थ्यांच्या अध्ययना विशीं म्हायती एकठांय करपाची प्रक्रिया म्हळ्यार मुल्यांकन. तें चालूच आसता आनी शिक्षक आनी विद्यार्थ्याक प्रतिसाद दिता. हेचो अर्थ मुल्यांकन म्हणजे भुरगो जेन्ना खंयच्या शाळेन जेन्ना वर्गान बसता जावं वर्गा भायरूय आसता, तो लॅबान आसता, प्रयोगशाळेन आसतलो, तेन्ना तेजो शिक्षक जो आसा तेजी कितें शिकता आनी कसो शिकता आनी कितलो शिकता हेजी तो म्हायती एकठांय करता. आनी तेजेर सगळें तो सांगता की भुरग्याक कितलें बरें हांवें शिकयलां तें कळ्ळां काय. आनी तेच्याच मुळे भुरग्याक आनी शिक्षकाक फीडबॅक मेळटा, प्रतिसाद मेळटा की कितलें भुरग्यांक कळ्ळां, कितल्या भुरग्यांक कळोंक ना. कळोंक ना जाल्यार खंयचो पाठ कळोंक ना, खंयचो विशयांतलो खंयचो उपघटक कळोंक ना, आनी हें तो सगळें जाणून घेवपाक शकता. शिक्षक हांगा खुबश्यो गोश्टी वापरतलो. शिक्षक तेजी मुलाखत घेतलो, शिक्षक तेजी वायवा घेतलो, शिक्षक ताका प्रश्न विचारतलो, शिक्षक ताका प्रश्नावळ दितलो बरोवपाक. प्रश्नावळ म्हणजे क्वेशनेर. शिक्षक ताका एक प्रश्न मंजुशा घेतलो, क्वीज घेतलो, जावं शिक्षक ताका एक एसायनमेंट दितलो, जेणे करून शिक्षकाक कळटलें की भुरग्याक कितलें समजलां तेणें जें वर्गान शिकयलां तें. आनी हेजेरूच तो आपलो फुडलें प्लॅनिंग करतलो. म्हणजे त्या भुरग्याक सपोज समजोंक ना जाल्यार तो म्हणटलो बाबा तूं सांजचो राव, आमी दोगूय जाण मेळोन तो जो कन्सेप्ट जो आसा, तो जो तुका कळोंक ना घटक जो आसा तो आमी परत दोगूय जाण बसोन हांव तुका शिकयतां आनी तूं तो शिकोन घे, जेणे करून तुका फुडें शिकपाक तेजो कांयच अडथळ येवचो ना. तुका तें फुडलें जें शिकयता जें त्या पयलींच्या गोश्टीचेर डिपेंड आसा, पयलींच्या घटकाचेर जें डिपेंड आसा तें तुका बरें समजतलें. सो शिक्षक कितें करता, ह्या सगळी म्हायती जी एकठांय करता तो डिफरंट दुसरी जी पद्दती वापरून, टूल्स वापरून, फॉर एग्जाम्पल ऑब्जर्वेशन, भुरग्याक तो पळयता. तो जेन्ना बोर्डार जेन्ना भुरगो सांगता की हें आतां तूं करून दाखय म्हाका, तेन्ना तो भुरगो कितें जेन्ना तो करता
ज्या बोर्डार जेन्ना ते कितें गोश्ट दिता ताका क्लासवर्क दिता तेन्ना तो भुरगो ते बरोवन काडटा, जावं बरयता आसतना जावं ते सॉल्व करता आसतना. सपोज नाव एक गणिताचो एक टिचर आसा, तो कितें करता ताका फळ्यार एक गणीत घालतलो, तें गणीत तो कशें सॉल्व करता, तो कशें सोडयता हें टिचर असो क्लासीन रावंड मारतलो आनी तें समजून घेतलो. प्रत्येक बेंचाचेर वयतलो आनी तो पळयतलो हो भुरग्याक हें समजलां काय ना. हें सुद्दां एक तरेचें एसेसमेंट, हें एक मुल्यांकन. तो जेन्ना रावंड मारता, तो जेन्ना एक अशी पासय मारता वर्गान आनी ते भुरगे कशें करता तें पळयता, ताका समजता की भुरग्याक हें समजलां काय ना. आनी भितर दोन तरेची प्रक्रिया आसता, प्रतिसाद मेळटा. भुरग्याकूय मेळटा की आपल्याक बाबा आयज जें कितें टिचरान शिकयलां तें समजलां काय ना. समजलां जाल्यार तो सारकें तें बरें करतलो. फॉर एग्जाम्पल एक आमी उदाहरण घेवया. एक गणिताचो टिचरान एक प्रॉब्लेम शिकयलें, एक गणीत शिकयलें. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल घेवया 22.5 इंटू 88.2. आतां हें हांगा मल्टिप्लाय ताका गुणाकार करपाक जाय. जेन्ना तो गुणाकार करता आसतना तो टिचर, तो शिक्षक असो रावंड मारून अशी पासय वर्गान मारून चॅक करतलो, पळयतलो हें ताका कळटा काय ना. आनी सपोज कळना जाल्यार तो ताका सांगतलो, बाबा तुका ही गोश्ट समजोंक ना जाल्यार आपूण तुका सांजचो यो, जेन्ना तुका वेळ आहा तेन्ना म्हाजे कडेन यो, तेन्ना आपूण तें तुका परत शिकयता. हेका रेमेडियल टिचींग म्हणटा. जेणे करून तो भुरगो, तेच भुरगे जेंकां त्या रेमेडियल टिचिंगाची गरज आसा ते त्या टिचराक सांजचो जावं सकाळीं फुडें स्कूल सुरू जावच्या पयलीं जावं स्कूल सुटोन ते ताका मेळटले आनी तो जो शिक्षक आसा त्या भुरग्यांक ती बरे भशेन शिकयतलो, जेणे स्लो शिकयतलो, सवकास शिकयतलो, जो पर्यंत त्या भुरग्यांक तें समजना. हेका एसेसमेंट म्हणटा. सो एसेसमेंट जावं मुल्यांकन. हें जें मुल्यांकन जें आसा तें शिक्षणान सामकें इम्पॉर्टंट, सामकें गरजेचें. आतां तेचें म्हत्व पळोवया. विद्यार्थ्यांक कितें खबर आसा आनी ते खंय संघर्श करता तें समजून घेवपाक शिक्षकाक मदत जाता. हेजो अर्थ भुरग्याक जेन्ना टिचर, शिक्षक प्रश्न विचारतलो, जें शिकयलां तें, तेजेर जेन्ना तो प्रश्न विचारतलो, भुरग्यांक तें जाप तेजी आसा काय ना त्या प्रश्नाची तेजे कडेन. आसा जाल्यार शिक्षकाक कळटलें की त्या भुरग्याक तें जें कितें शिकयलां तें समजलां. पूण भुरगो समज संघर्श करता जावं ताका रॉंग कितें तरी मेळटा, जें तो सारकें तें गणीत जावं तो प्रश्न बरे भशेन सॉल्व करपाक शकना, तो सोडोवपाक शकना, जाल्यार त्या टिचराक एक प्रतिसाद मेळटा, एक फिडबॅक मेळटा की बाबा हें ताका समजोंक ना, ताका परत शिकोवपाची गरज आसा. ही म्हायती जी शिक्षक घेता, ही म्हायती शिकोवपाच्या पद्दतीक आस्पाव घेवन आनी लक्ष साध्य करपाक आदार दिवपाक वापरूं शकता. वदे सांगल्या प्रमाणे जेन्ना शिक्षक ही म्हायती जेन्ना एकठांय करता भुरग्या बद्दल, ताका जें शिकयलां तें समजलां काय ना, त्याच्या आदारार तो आपली टिचींग स्ट्रेटजी, मेथड्स ऑफ टिचींग, म्हणजे तो जो कन्सेप्ट आसा तो आपूण खंयच्या पद्दतीन शिकोवपाक जाय ताका. फॉर एग्जाम्पल एक गोश्ट आसा ताका डिस्कशनान तिणें शिकयल्या. म्हणजे डिस्कशन म्हणजे तेंच्यांनी वार्तालाप केला, एकामेका बरोबर उलयला, टिचरान एक प्रश्न मांडला, तेजेर सगळ्यांनी मेळोन तेजेर आपली आपले विचार मांडल्या, भुरग्यांनी मांडल्या. सो ही समज तेणी मेथड वापरल्या, डिस्कशन मेथड वापरल्या, जाल्यार भुरग्यांक ती समजोंक ना आसतली त्या एका घटका खातीर, त्या एका टॉपिका खातीर. सो टिचर कितें म्हणटलो, आतां आपूण कितें करया की ही तांकां समजोंक ना जाल्यार आतां कशी समजतली. आपल्या ती मेथड जी आसा, आपूण जी शिकोवपाची जी पद्दत आसा ती चेंज करया, वेगळी खंयची तरी मेथड घेवया. आतां तो कितें करतलो, तांकां भायर व्हरतलो, शाळे भायर व्हरतलो, त्या वर्गा भायर व्हरतलो आनी ताका तो सांगतलो, पळय हें झाड, फोटोसिंथसीस म्हणजे ही झाड, झाडाच्या वयल्यान झाडाच्या प्रकाश पडटा, सूर्यप्रकाश पडटा, हो सूर्यप्रकाश तो घेता, उदक घेता जें आमी घालता, आतां तेच्या पासून कितें जाता सांग पळय, झाडाची वाड जाता, झाडाक अन्न मेळटा. सो जेन्ना ताका समजलें की बाबा ही मेथड, आपली डिस्कशन मेथड, जंय तेंच्यांनी उलयल्लें, आयडिया मांडलेल्यो, जे उलोवन सांगलेलें प्रश्नाच्या आनी उत्तराच्या माध्यमांतल्यान तें एक्सप्लेन केल्लें, त्या टिचराक समजता की हें खंय तरी चुकलां, आपूण आतां आपली मेथड चेंज करपाक जाय. सो एसेसमेंटान टिचराक फिडबॅक मेळटा, टिचराक प्रतिसाद मेळटा, तसोच भुरग्यांकूय, विद्यार्थ्यांकूय प्रतिसाद मेळटा. हो जालो भुरग्यांचो आनी शिक्षकाक मेळपाचो प्रतिसाद. हेजे वयल्यान टिचर जावं शिक्षक
तेज्या पेरंट्साक पालकाक सांगपाक शकता की तुज्या भुरग्याक ही गोश्ट बरी समजना, मॅथ्स ताका बरी समजना, सायन्स विज्ञान ताका बरो समजना, तेजो हांगा विकनेस आसा, ताका इंग्लीश उलोवपाक येना, ताका इंग्लिशेचे बरे तरेन बरोवपाक येना, तेजें हँडरायटींग सारकें ना, तें वाचपाक सुद्दां शकना. ह्यो गोश्टी पालकाक सुद्दां एक तरेचो प्रतिसाद आसता, फिडबॅक आसता, जो एसेसमेंटान जावं मुल्यांकन करतकच आमकां दिवपाक शकता. तशेंच हें आमी आमच्या हेडमास्टराक, ज्या स्कुलाचो तो त्या शाळेचो जो मुखेली आसा, हेडमास्टर आसा, ताका तो सांगपाक शकता, टिचर सांगपाक शकता, शिक्षक, की ह्या वर्गांत 6वेच्या क्लासीन ह्या भुरग्यांक हे 10 भुरगे जे आसा तांकां बरे तरेन वाचपाक आनी बरोवपाक येना, तांकां इंग्लीश वाचपाक येना, तेंचे कडेन इंग्लिशेचें हँडरायटींग सारकें ना, तेजें सामकें हँडरायटींग जें आसा तें तो स्लो बरयता आसतना खूब चुको करता, स्पेलिंग मिस्टेक करता. जेणे करून जो हेडमास्टर आसा, जो शाळेचो मुखेली आसा, तो कावन्सिलराक ही गोश्ट पावयतलो. कावन्सिलर जो येता शाळेन ताका तें कळटलें. कावन्सिलर येतलो, त्या भुरग्या कडेन उलयतलो, तेजी प्रॉब्लेम जाणून घेतलो, तेज्या पालका कडेन उलोवपाक शकता तो, आनी हेजे वयल्यान तो कावन्सिलर, शिक्षक हे सगळे मेळोन त्या भुरग्यांक तो सुदारपाक शकता. टायम लागतलो, ताका काम करचें पडटलें, त्या भुरग्याक घेवन सेपरेट बसचो पडटलो, जेणे करून तो भुरगो ती गोश्ट बरी तरेन समजतलो, आनी तें बरी तरेन समजल्ल्या कारणान ताका फुडलो जो पार्ट आसा, जे फुडें जे घटक आसा, युनीट आसा, चॅप्टर आसा, ते बरे भशेन समजतले. ही गोश्ट सायन्सान म्हणजे विज्ञानान आनी मॅथ्स गणितान सामकी इम्पॉर्टंट. कित्याक ह्या गणितान आनी सायन्सान अशी गोश्ट आसता की ताका समज पयलींची गोश्ट समजूंक ना, पयलीं जें कितें शिकयलें तें समजूंक ना, पयलींच्या लेक्चराक क्लासाक जावं पिरियडाक कितें शिकयलें तें समजूंक ना, तासाक समजूंक ना, जाल्यार तूं कितें करपाक शकता, पयलींची ताका समजूंक ना जाल्यार ताका फुडलें समजोना ना. सो हेज्या खातीर तेजें डेली सद्दां कितें शिकलां, कितें शिकोवपाक जाय, भुरग्यांक समजलां काय ना, डेली बेजीस सद्दां टिचरान आनी शिक्षकान प्रश्न विचारपाक जाय, तांकां एक कसले तरी होमवर्क दिवपाक जाय, गृहपाठ दिवपाक जाय, तांकां एक कसली तरी एसायनमेंट दिवपाक जाय, जेणे करून तांकां कसलो तरी स्वाध्याय म्हणजे एसायनमेंट दिवपाक जाय, जेणे करून भुरगे घरा वतले आनी तेजो अभ्यास करतले आनी दुसरे दिसा टिचराक कळटलें बाबा हांकां हें समजलां काय ना तें. आतां आमी पळोवया मुल्यांकनान विद्यार्थ्याच्या प्रगतीचेर एक तरेचें नियंत्रण उरता, नजरूय उरता. मुल्यांकनांतल्यान शिक्षकाक काळा प्रमाण विद्यार्थ्याच्या पाचो तपशील मेळोवपाक मेळटा आनी विद्यार्थी प्रगती करता वा फाटीं पडटा अशे वाठार वळखुपाक मेळटा. आतांच सांगल्या प्रमाणे शिक्षकाक भुरग्याच्या बद्दल म्हायती मेळटा आनी ह्या म्हायतीच्या आधारे तो शिक्षक जावं तो टिचर फुडलें प्लॅनिंग करता. आतां हेका कशें शिकोवप, ह्या भुरग्याक गणिताचो हो भाग समजना, ताका डिविजन बरें जायना, भागाकार बरो जायना, ताका मल्टिप्लिकेशन गुणाकार बरो जायना, हेका कसल्या पद्दतीन शिकोवप जेणे करून ताका बरें समजतलें. सो जेन्ना आमी मुल्यांकन करता, भुरग्या बद्दल परत परत जाणून घेता, भुरग्याक कितें प्रॉब्लेम आसा, खंय तो फाटीं आसा, खंय तेजो स्ट्रेंथ खंय आसा, तेजी विकनेस खंय आसा, हेजे वयल्यान टिचराक एक तरेची तेजे प्रगतीचेर तें अध्ययन, तो लर्निंग जें शिकता, तो कसली गोश्ट शिकता, शाळेन शिकता, तेजेर ताका नियंत्रण मेळटा. टिचराक एक नियंत्रण मेळटा, एक कंट्रोल मेळटा, जेणे करून ताका कितलें कळना, कितलें कळोंक ना, खंय आपणें काम करपाक जाय, ताका रेमेडियलाची गरज आसा काय ना, त्या भुरग्याक एक तरेचो कसलें तरी मोटिवेशन दिवपाक जाय काय ना, जावं ताका ही पद्दत समजना शिकयता ती, दुसरी पद्दत शिक्षणाची वापरूया काय, अशें करून तो एक नियंत्रण जावं तेजेर एक कंट्रोल दवरपाक शकता. दुसरो, मुल्यांकन भुरग्याक जावं विद्यार्थ्याक प्रेरीत करता. हेचो अर्थ जेन्ना तो कसलें डिफिकल्ट कठीण गणीत सोडयता आनी जेन्ना ताका टिचर सांगता की बाबा तुवें बेस्ट केलां, कठीण आशिल्लें हें गणीत पूण तुवें तें सोडयलें, सो तुका शाबासकी दिता हांव, व्हेरी गूड म्हणटा, वालोर म्हणटा, तेन्ना विद्यार्थ्याक एक भितरल्यान एक मोटिवेशन येता, तो प्रेरीत जाता, इंटरनली भितरल्यान प्रेरीत जाता आनी तो त्या सब्जेक्टाक आनी सिरियसली घेता, तो बऱ्या तरेन शिकता, ताका चड टायम दिता. टिचर जेन्ना शिकयता शाळेन जावं क्लासान तेन्ना तो तेजेर लक्ष दिता, तेज्या बद्दल तो लायब्ररीन वचून वाचता, जेन्ना तो वाचता तेन्ना ताका चड ज्ञान मेळटा, ते एक तरेचें प्रेरीत जाता तो. तशेंच जेन्ना भुरगो बरो
शिकना तेन्ना ताका भुरग्याक जेन्ना आमी सांगता की बाबा तुका हांगा हांगा काम करपाक जाय, टिचर जेन्ना ताका सांगता तेन्नाय ताका एक तरेचें प्रेरीत मेळटा, आपल्याक टिचरान अशें सांगलां, आपल्याक आतां कितें तरी करपाक जाय. कित्याक शिक्षकाचे भुरगे आयकता, शाळेंतले भुरगे आयकता. सो जेणे करून तांकां एक तरेची प्रेरणा मेळटा की आजून आमी शिकपाक जाय, आपूण आजून काम करपाक जाय, आपूण हांगा वीक आसा, हांगा खंय तरी आपूण फाटीं पडटा, सो हांगा आपूण बरो आनीक वेळ दिवपाक जाय, तेज्या बद्दल चड जाणून घेवपाक जाय. शिक्षकाक मेळोन विचारपाक जाय की टिचर म्हाका हे प्रॉब्लेम आसा, हें म्हाका समजोंक ना, मातशें परत एक्सप्लेन करता, परत आपल्याक सांगता हें कितें तें. दोनी तरेन जो वीक आसा भुरगो, जो फाटीं आसा भुरगो, तेकाय मुल्यांकनाचो फायदो जाता आनी जो हुशार आसा तेकाय ताचो फायदो जाता. शिकपाचें अंतर वळखता, विद्यार्थ्याक कितलें समजलां आनी कितलें ना हाचो अदमास शिकोवप्याक येता. हेचो अर्थ वयर सांगल्या प्रमाणें शिक्षक जेन्ना क्लासीन वर्गान शिकयता तेन्ना ताका समजता की बाबा हें भुरग्यांक समजलां काय ना, आनी हें केन्ना समजतलें जेन्ना तो मुल्यांकन करतलो, एसेसमेंट करतलो. आनी एसेसमेंट तो कसो करतलो, अशी एक वर्गान पासय मारतलो, भुरग्यांक फळ्यार एक तो गणीत दितलो, एक प्रॉब्लेम दितलो, जावं एक प्रश्न भुरग्याक विचारतलो आनी तो पासय मारतकच ताका समजतलें की बाबा हें भुरगो तो गणीत सारकें सॉल्व करता काय ना, ताका हें बरें सोडोवपाक येता काय ना, जावं खंय तरी तो मिस्टेक करता, जावं तो खंय तरी अडला, जाल्यार त्या शिक्षकाक कळटा हो खंय तरी भुरगो मातसो हेका आजून हेजेर काम करपाक जाय, हेका आजून वेळ दिवपाक जाय, आपूण हेका शिकोवपाक जाय दुसऱ्या पद्दतीन, जी सगळ्यांक पद्दत लागता ती सगळ्यांक समजतली अशी ना. भुरग्याक समजोवपाक सारकी प्रत्येक हो भुरगो डिफरंट आसता, दुसरो आसता. तेज्या खातीर प्रत्येक मेथड ऑफ टिचींग, शिकोवपाची पद्दत दुसरी आसपाक जाय. सगळ्यांक जी लागता तीच पद्दत समज त्या भुरग्याक वापरली जाल्यार त्या भुरग्याक जो स्पेशल आसा, जो मातसो वीक आसा, फाटीं आसा, ताका तें समजोवचो ना. सो ही गोश्ट मुल्यांकन करतकूच त्या शिक्षकाक कळटा की हो आपलो भुरगो खंय आसा, तो बरो हुशार आसा काय ना, जावं आपणी पद्दत जी वापरल्या ती भुरग्याक त्या समजल्या काय ना, तो हुशार आसा काय तो वीक आसा, जो फाटीं आसा, हाचो एक अंतर कळटा. ह्या आदारान शिकोवपी लक्ष घालूंक शकता आनी अशें करून शिक्षक तेजेर लक्ष घालपाक शकता. तो ताका रेमेडियल टिचिंगाक आपोवपाक शकता, ताका तो एक पुस्तक वाच म्हणून शिकोवंक शकता, तेज्या खातीर सेपरेट होमवर्क घरा कडेन करपाचो काम, गृहपाठ दिवपाक शकता, जेणे करून तो भुरग्याचो ग्रोथ, तो कसो तो शिकता, तो फाटीं पडटा, आजून फाटीं पडटा काय तो इल्लो इल्लो इम्प्रूव जाता, तो इल्लो इल्लो ताका शिकपाक आदार मेळटा, ही सगळ्यो गोश्टी मुल्यांकनांतल्यान कळटा. आतां मुल्यांकनाचो आनी एक फायदो म्हणजे जेन्ना भुरग्याक एग्जाम येता, परिक्षा येता, ताका तेजें टेन्शन जाता, ताका तेजें स्ट्रेस जाता आनी हें मुल्यांकन म्हणजे एक तरेची फॉर्मेटीव एग्जाम. फॉर्मेटीव म्हणजे ऑन गोईंग जें चलता त्या प्रोसेसांतली ती एग्जाम. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल एक भुरगो जो आसा तो गणीत शिकता, तो मल्टिप्लिकेशन शिकता, जावं भागाकार शिकता, जावं गुणाकार शिकता. जेन्ना तो शिकता आसतना त्या भुरग्याक समजता की बाबा आपूण हांगा हांगा आपल्याक डिफिकल्टी येता, आपूण हांगा हांगा बरो आसा आनी तो हेजेर इम्प्रूवमेंट करून ती फॉर्मेटीव एग्जाम दिता. म्हणजे तो वायवा दिवपाक शकता, उदय सांगल्या प्रमाणें टिचर ताका प्रश्न विचारपाक शकता आनी तो जो सद्दां क्लासीन जेन्ना तो प्रश्नाची उत्तरां दिता, तो टिचर जो आसा, हो शिक्षक जो आसा, तो आपल्या डायरेर ताका एनेक्डोटल रिकॉर्ड म्हणटा, एक तरेचो स्टेटमेंट आसता, एक तरेचें वाक्य आसता, रोहन हो ह्या अभ्यासान बरो आसा, गणितान तो बरो आसा, गणितांतलें ताका मल्टिप्लिकेशन कळ्ळें, गुणाकार कळ्ळो, ताका डिविजन कळ्ळें, भागाकार कळटा. कित्याक जेन्ना हांवें ताका प्रश्न विचारले तेन्ना ताका प्रश्न जावं जेन्ना ताका गणीत जेन्ना बोर्डार फळ्यार सोडोवपाक लायलें तेणें बरे भशेन सोडयलें. आतां हें जेणें एसेसमेंट तेणें टिचराक कळ्ळां की हें ताका समजता म्हणून. पूण जेन्ना परिक्षा आसता समेटीव, ओके, जावं फॉर्मेटीव एग्जाम, आनी तेन्ना समज ताका कितें जालें, तो एग्जामीक पावोंक ना, ताका एक्सिडंट जावपाक शकता, तेज्या घरांतल्या कोणाचें बरें वायट जावपाक शकता, ताका त्याच दिसा बरें नासो जावंक शकता, ताचो हात मोडपाक शकता, ताचो पांय मोडपाक शकता, जावं ताच्या कोणाची तरी फॅमिली कुटुंबांतलो कोण तरी भायर पडलो,
जाल्यार तो त्या शाळेन येवन ती परीक्षा दिवंक शकना. पूण तो फॉर्मेटीव तेजे बद्दल तेजें मुल्यांकन शिक्षकान केल्ल्या आदाराचेर ताका ते मार्क्स दिवन तो त्या वर्सा बरो धरून पास जावपाक शकता. हें पॉसिबल केन्ना आसा जेन्ना हें मुल्यांकन जेन्ना टिचर जेन्ना शिक्षक कंटिन्युअसली करता. कित्याक मुल्यांकन हें कंटिन्युअस प्रोसेस, तो प्रॉडक्ट न्हू. शिकता आसतना ज्यो गोश्टी भुरगो करता तेज्या बद्दल शिक्षक नोट करता, ऑब्जर्व करता आनी तो आपल्या त्या डायरीर बरोवन दवरता आनी तशें करून तेजें मुल्यांकन जाता, तशेंच तेजें मूल्यमापनूय जावपाक शकता. आतां आमी मूल्यमापन म्हणजे कितें तें शिकोया. मूल्यमापनाक इंग्लिशेन इवॅल्युएशन अशें म्हणटा. आतां अर्थ समजोया. वस्तूचें मोल वा योग्यताय हांचे विशीं निर्णय घेवपाची प्रक्रिया म्हळ्यार मूल्यमापन. शिक्षणांत सादारणपणान विद्यार्थ्यांच्या क्रमांक, श्रेणी वा गूण दिवप हाचो आस्पाव जाता. तर हेचो अर्थ समजून घेवया. जेन्ना भुरगो कसली गोश्ट शिकता आनी तें शिकोवन जाता तेन्ना मूल्यमापन करप. तो शिकता आसतना मुल्यांकन जाता, एसेसमेंट जाता आनी तो प्रोसेस जेन्ना कंप्लीट जातलो, सोंपतलो तेन्ना मूल्यमापन जातलें, इवॅल्युएशन जातलें. तेन्ना आमी ताका एक भुरग्याक ग्रेड दितली, ताका एक सर्टिफिकेट दितली, बाबा तूं 5वेंतल्यान पास आं, तूं आतां 6वेक पावलो. म्हणजे एक निर्णय, जजमेंट जातलो, म्हणजे मेजर करतलो. म्हणजे ह्या भुरग्याक कितले गूण, कितली पर्सेंटेज, 50% भुरग्याक मार्क पडल्या. 50% भुरग्याक मार्क पडला हो तेजो मेजरमेंट. कितले गूण पडल्या, कितले पर्सेंटेज पडल्या आनी हे 50% पुरो काय पास जावपाक, 5वेंतल्यान 6वेक वचपाक. हेजेर एक निर्णय जातलो आनी तो निर्णय पयलींच डिसायड जाता. क्रायटेरिया आसता की इतले पर्सेंट पडल्या भुरग्याक पास, 20% पडल्या, 21% पडल्या पास, 35% पडल्या पास. हें पयलींच डिसायड जाल्लें आसता आनी भुरग्याक सांगलें वता, तेज्या पालकांक सांगलें वता की पास जावपा खातीर इतले पर्सेंटेज जाय प्रत्येक सब्जेक्टाक, जेणे करून तो पास जावपाक शकता. सो हे जितले ताका मार्क पडटा, ताका गूण पडटा, तेन्नाच एक निर्णय जाता, जजमेंट जाता आनी ताकाच आमी मूल्यमापन म्हणटा. म्हणजे सादे भशेन इवॅल्युएशन इज इक्वल टू मेजरमेंट प्लस जजमेंट. मूल्यमापन इज इक्वल टू मापन म्हणजे मेजरमेंट प्लस जजमेंट, निर्णय घेवप. जजमेंट म्हणजे निर्णय जाता तो पास काय फेल. सो इवॅल्युएशन परत एकदां सांगता, मूल्यमापन म्हणजे शिकोवन जातकूच तेजेर निर्णय जाता. आतां सादे भाशेन इवॅल्युएशन आतां आमी शाळेच्या दृश्टीन पळोवया. जेन्ना भुरगो फायनल एग्जाम दिता, फायनल म्हणजे सेमिस्टर एंड एग्जाम जावं एन्युअल एग्जाम, शेवटा वर्साच्या शेवटा दिता, ताका समेटीव एग्जामूय अशी म्हणटा. आतां फॉर एग्जाम्पल बोर्ड एग्जाम, ती गोवा बोर्डाची एग्जाम आसूंक शकता, 10वेची जावं 12वेची. आतां हें शिकोवपाचो प्रोसेस जालो, शिकोवपाचो टायम जालो. आतां भुरग्यांनी ताका कितलें समजलां, कितलें समजोंक ना हेजें कशें कळटलें भुरग्यांक जेन्ना ती भुरगीं एग्जाम दितली, परिक्षा दितली. आनी ती केन्ना जातली, वर्साच्या शेवटा जातली. तें एकाडमीक इयर जें आसता तें शेवटा जातली. गोवा बोर्डाची 10वेची एग्जाम, गोवा बोर्डाची 12वेची एग्जाम, ही सगळी इवॅल्युएशनान पडटा, मूल्यमापनान पडटा. म्हणजे हांगा तो शिकपाचो प्रोसेस सोंपलो. 10वे वर्सभर जून ते तूं फेब्रुवारी पर्यंत तूं शिकलो, ताका भितर तूं खूब चॅप्टर शिकलो, खूब युनिट्स आशिल्ले, सगळे सब्जेक्ट शिकलो, तेजे सिलेबस फूल शिकलो. जे ते गोवा बोर्डान जावं त्या बोर्डान डिसायड केलां ते सगळे सिलेबस शिकलो. तेज्या नंतर तुका तितलें कितलें कळ्ळां हें समजोवपा खातीर मूल्यमापन जाता, इवॅल्युएशन जाता. तुका एक ग्रेड मेळटा. त्या ग्रेड जावं त्या गुणाच्या आधारे तूं पास का फेल हे निर्णय जाता, डिसायड जाता, जजमेंट येता.
मागीर तेज्या आदारे तुका एक सर्टिफिकेट मेळटा आनी ती सर्टिफिकेटीन तुजेर बरयल्लें आसता की ह्या भुरग्याक 10वी हो पास, म्हणजे तेणी जे 10वीक जे शिकलां तितलें तेका समजता अशें ना, पूण जी गोश्ट तेका समजोवपाक जाय जितलो शिकला तेणे अध्ययन केलां तेज्या प्रमाणे तेका ते गूण मेळ्ळ्या, ती पर्संटेज मेळ्ळा, ती ग्रेड मेळ्ळ्या, श्रेणी मेळ्ळ्या. तेजे वयल्यान तेका एक सर्टिफिकेट दिल्ली वता, पत्रक दिलें वता आनी त्या पत्रकार बरयल्लें जाता की हो भुरगो 10वी पास. सो मुल्यमापन हें सगळ्या शेवटा जाता, त्या एकाडमीक इयराच्या शेवटा जाता. आतां आमी मुल्यमापनाचें म्हत्व समजून घेवया. विद्यार्थ्यांच्या येसस्वीतेचें मापन करता. मुल्यमापनान विद्यार्थ्याच्या एका विशिश्ट वेळार शिकपाचो सारांश मेळटा. हेजो अर्थ तें भुरगो सक्सेसफूल जाला काय ना, तेका तें यश मेळ्ळां काय ना, आनी हें यश मेळ्ळां त्या परिक्षेन जो वर्सभर जे कितें शिकला, खुबशे चॅप्टर शिकल्या, घटक शिकला, तें तेका समजलां काय ना हें केन्ना कळटलें जेन्ना तूं ती एग्जाम दितलो, शेवटा एग्जाम दितलो. प्रोसेसान न्हू, शिकता आसतना न्हू, शिकोवन जातकूच ती परिक्षा दितलो. सो तेज्या वयल्यान तेजें ताका यश मेळ्ळां काय ना, तो पास जाला काय ना तें वर्स हेजे वयल्यान आमकां समजता. विद्यार्थ्याच्या कामगिरीची तुळा करता. मुल्यमापनान लागूक शिक्षकाक विद्यार्थ्याच्या कामगिरीची तुळा आनी मानक संचालतल्यान करपाक मेळटा. हेचो अर्थ जेन्ना भुरगो एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण घेवया, गणिताचे पेपर जाता आनी गणिताचो पेपर फायनल एग्जाम जी शेवटाता ती एग्जाम, समेटीव एग्जाम, जेन्ना ती एग्जाम जाता तेन्ना भुरग्याक एक गूण मेळटा जावं ग्रेड मेळटा. आतां ही जी ग्रेड मेळ्ळ्या, गूण मेळ्ळ्या, तूं आपल्या क्लासींतल्या, आपल्या संचांतल्या, आपल्या क्लासींतले जे भुरगे आहा, वर्गांतले भुरगे आहा, ताका तूं कंपेर करपाक शकता, तेजी तुळा करपाक शकता की आपल्या क्लासींतल्या भुरग्यां पेक्षा चड पडल्या काय कमी पडल्या, हेजी तूं तुळा करपाक शकता. म्हणजे तूं तुजो परफॉर्मन्स, तूं कितलो बरो शिकला, तो विशय तूं कितल्या बरेन तुवें शिकोवन घेतला, प्रॅक्टीस केल्या, मेहनत केल्या, हेजे वयल्यान तूं समजोवपाक शकता. तूं जेन्ना कंपेर करतलो, कोणाक सांगतलो की म्हाका 100रांतले 80 मार्क पडल्या, आतां हांव ह्या क्लासीन फर्स्ट काय सेकंड काय आपूण 10वो, तो समजतलो. आपल्याकूय चड मार्क कोणाक पडल्या काय सगळ्यांक म्हाज्याकूय कमी पडल्या. सो तो एक तुळा करता, तो एक कंपॅरिजन करता. आनी हें केन्ना जातलें जेन्ना मुल्यमापनान, मुल्यांकनान हें पॉसिबल ना आनी तें करपूय न्ही. मुल्यमापनान हें जावंक शकता आनी तें करपाक जाय. विद्यार्थ्यांक, शिक्षकाक, पालकाक आनी शैक्षणीक वेवस्थाक एक प्रतिसाद दिता. मुल्यमापन भुरग्याक, जो विद्यार्थी जी गोश्ट जी शिकता, तो जो शिकता तेका एक प्रतिसाद, एक फीडबॅक मेळटा. तसोच शिक्षकाकूय फीडबॅक मेळटा, पालकाकूय मेळटा आनी शैक्षणीक वेवस्थाक प्रतिसाद दिता आनी तांकांय मेळटा. आतां शैक्षणीक वेवस्थापक म्हणजे कोण? तो स्कुलाचो, त्या शाळेचो मुख्याध्यापक आसपाक शकता, हेडमास्तर आसपाक शकता, तो त्या एरियेंतलो एडीआय आसपाक शकता, तो एसिस्टंट डायरेक्टर म्हणजे संचालक आसपाक शकता, डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आसूंक शकता, शिक्षणाचो त्या स्टेटीचो संचालक आसूंक शकता. की आपले भुरगे, की 10वेच्या भुरग्यांक जावं 12वेच्या भुरग्यांक ह्या वर्सा तेणी कशें बरो अभ्यास केला, कितली पर्सेंटेज ऑफ पासींग आसा, कितले पर्सेंटेज भुरगे पास जाल्या, म्हणजे जितले भुरगे बसल्या ते कितले पास जाल्या त्या 12वेच्या 10वे एग्जाम, तें त्या वेवस्थापकाक जाय पडटा. जें करून तो फुडलें प्लॅनिंग म्हणजे एज्युकेशनल प्लॅनिंग आसता, फुडें आपण कशें करपाक जाय, भुरग्यांची पर्सेंटेज, पासींग पर्सेंटेज कशी वाडोवपाक जाय, आतां कितें करपाक जाय, टिचराक कसली तरेची ट्रेनींग दिवपाक जाय, इन सर्वीस ट्रेनींग दिवपाक जाय, जेणे करून ही पर्सेंटेज जी कमी आसा ती पासींग पर्सेंटेज वाडटली, जावं भुरग्यांक जी एवरेज जे मार्क पडल्या ते एवरेज मार्कूय वाडटले. आनी आमचो जो भुरगो आसा तेजो आकलन शक्ती वाडटली. तो आमची कॉम्पिटिटीव एग्जाम ज्यो आसता, स्पर्धात्मक ज्यो एग्जामी आसता, परिक्षा आसता, नॅशनल लेवल, राज्य पातळीचेर आसपाक शकता, देशाच्या लेवल, नॅशनल लेवल आसपाक शकता, ती
तो परिक्षेचो ताका एक तरेचो त्या लेवलाचेर सिलेबस व्हरपाक ते करिक्युलम व्हरपाक तो प्लॅन करपाक शकता, जेणे करून आमच्या भुरग्याची उदरगत जातली. आतां हितूंतल्यान प्रतिसाद म्हणजे फीडबॅक मेळटा. विद्यार्थ्यांक कसो मेळटा, शिक्षकांक कसो मेळटा आमी पळयलो. आतां पालकांक कसो मेळटा. प्रत्येक शाळेन एग्जाम जाली म्हणटकूच एकदां ती फॉर्मेटीव आसता जावं समेटिवानूय आसता, तांकां एक ओपन डे म्हणून आसता. ओपन डे म्हणजे हो असो दीस ज्या दिसा पालक त्या शाळेन वचपाक शकता आनी त्या शाळेन वचोन पालक प्रत्येक क्लास टिचराक जावं आपल्या त्या शिक्षकाक, प्रत्येक टिचराक पालक शाळेन वचोन आपल्या भुरग्याच्या शिक्षकांक मेळपाक शकता, त्या भुरग्याच्या आपल्या भुरग्याच्या क्लास टिचराक मेळपाक शकता आनी तेजो प्रोग्रेस तो कसो बरो शिकता, खंय पर्यंत तेजी प्रोग्रेस आसा, तेजी स्ट्रेंथ कितें, तेजी खंय विकनेस आसा, तो खंय फाटीं पडटा, तो खंयच्या सब्जेक्टान बरें करता आनी खंयच्या सब्जेक्टान तो मातसो वीक आसा, मातसो फाटीं पडटा, जेणे करून पालकाक एक फीडबॅक मेळटा, प्रतिसाद मेळटा आनी पालकाक त्या प्रमाणे एक डिसिजन घेवपाक मेळटा की हेका आतां कसो इम्प्रूव करप. पालक स्वता घरा कडेन बसून तेजो अभ्यास घेवपाक शकता, ताका एक तरेचो टायम टेबल करपाक शकता की बाबा ह्या वेळान तुवें हो सब्जेक्ट करप, कित्याक हांगा तूं वीक आसा, हांगा तूं फाटीं आसा, सो ह्या सब्जेक्टाक ह्या विशयाक तूं चड वेळ दी, जेणे करून तुजो त्या सब्जेक्टाचो तुजो प्रोग्रेस जातलो, तुका बरे गूण मेळटले आनी तुजी आकलन शक्ती वाडटली आनी तूं बरो फुडें सरतलो त्या सब्जेक्टान, जावं ओवरऑल तुजो प्रोग्रेस जातलो. सो विद्यार्थ्यांकूय मेळटा फीडबॅक, प्रतिसाद मेळटा, जेणे करून तांकां दिसता की आपूण हांगा फाटीं आसा, आपूण हांगा चड अभ्यास करपाक जाय, हांगा त्या शिक्षकाक विचारपाक जाय त्या सब्जेक्टाचो की हांगा म्हाका कळना, सर मातसो एक्सप्लेन करता, टिचर म्हाका मातशें परत शिकयता. आनी शिक्षकाक कसो प्रतिसाद मेळटा की जेणे करून भुरग्यांनी समज सामकें बरें केलां जाल्यार शिक्षक कितें म्हणपाक शकता की आपूण जी पद्दत वापरल्या, तो कन्सेप्ट शिकोवपाक, तो चॅप्टर शिकोवपाक ही सारको आसा. सपोज भुरग्यांनी समज बरें करूंक ना, एवरेज मार्क्स सामके कमी आसा सगळ्यांचे, जाल्यार तो आपल्याक सांगूंक शकता की ही जी पद्दत आपण वापरल्या ती आतां चेंज करपाक जाय. आपूण आतां टॅक्नोलॉजी वापरून शिकयतलो, तांकां आपूण व्हिडिओ धाडटलो, तांकां एक ब्लेंडेड लर्निंग क्लासरूम करतलो. आतां खुबश्यो नव्यो नव्यो शिकोवपाच्यो पद्दती आयल्या, ती तो आत्मसात करतलो, आपूण शिकतलो आनी त्या भुरग्या पर्यंत पावयतलो. चवथो, निर्णय घेवपाची म्हायती दिता. विद्यार्थ्यांच्या प्लेसमेंट, बढती आनी पदवी हाचो विशीं विद्यार्थ्यांच्या प्लेसमेंट, बढती आनी पदवी हाचे विशीं निर्णय घेवपाक मूल्यमापन तपशिलाचो वापर करूं येता. म्हणजे जेन्ना भुरगे शिकता आनी तेंचें जेन्ना मूल्यमापन जाता, इवेल्युएशन जाता, तेन्ना टिचर, शिक्षक तांकां एक कॅटेगरीन घालपाक शकता. उदाहरणांत बरो भुरगो, हुशार भुरगो, एवरेज भुरगो, मध्यम आनी बिलो एवरेज म्हणजे तो वीक आसा. सो ह्या 3 कॅटेगरीन तो तांकां प्लेस करपाक शकता. केन्ना? मूल्यमापनान, इवेल्युएशनान. मुल्यांकनान करप ना. मुल्यांकन हो शिकता आसतना प्रोसेस, मूल्यमापन हो शेवटाक जाता तो प्रोसेस, शेवटाक घेतलेली एग्जाम, परीक्षा. सो हेजे वयल्यान मूल्यमापनाच्या म्हायती वयल्यान ताका आमी एका कॅटेगरीन प्लेस करपाक शकता. बिलो एवरेज, अबव एवरेज काय तो एवरेज भुरगो. ताका एक प्रमोशन, बढती दिवपाक शकता. बढती म्हणजे तो समज 8वेक आसा आनी ताका 8वेक आसतना 10वेचे सिलेबस सगळें समजता. 10वेक जें कितें शिकतलो तें आतांच ताका समजता, 12वेक शिकतलो तें आतांच समजता, ताका तो बढती दिवपाक शकता. मागीर तूं आतां 9वी आनी करूं नाका बाबा, तूं डायरेक्ट 10वी शिक. कित्याक? तुका 10वेचें 8वेक आसतनाच बरे तरेन कळटा आनी 10वेचें जें कठीण आसा 8वेच्या भुरग्याक तें तूं आतांच करता, तर तूं 9वी आनी कित्याक शिकता, डायरेक्ट तूं 10वेक चल. तुका एक प्रमोशन कशें मेळटा, एक बढती मेळटा. आनी हें केन्ना पॉसिबल आसा? मूल्यमापन जाता तेन्ना. आनी मूल्यमापनाचें जें आदारे जी आमकां म्हायती मेळटा तेजे वयल्यान आमी हें डिसायड करपाक शकता, हेजेर निर्णय घेवपाक शकता. आतां आमी मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हाचो फरक समजुया. मुल्यांकन मुखेलपणान अध्ययन सुदारपाचेर केंद्रीत आसता, जाल्यार मूल्यमापन विद्यार्थ्यांक कितलें कळ्ळां हाचो अदमास शिकोवप्याक दिता. हाचो अर्थ जेन्ना आमी मुल्यांकन करता, एसेसमेंट करता,
जो टिचर आसा, शिक्षक आसा, तो आपले अध्ययन म्हणजे टिचींग कशें बरे तरेन सुदारतलो हेजेर तो केंद्रीत करपाक शकता. तेजे वयल्यान तो डिसायड करपाक शकता की खंयची मेथड शिकयल्यार तांकां बरें जातलें. जाल्यार मूल्यमापन विद्यार्थ्याक कितलें कळ्ळां हाचो अदमास शिकोवपाक दिता. हेचो अर्थ जेन्ना आमी मूल्यमापन करता जें शेवटी जाता भितर स्कोप ना इम्प्रूव करपाचो. भुरग्याक तूं आपोवंक शकना की 10वेची एग्जाम जावन 12वेची एग्जाम जावन की यो रे बाबा तुका जें कितें शिकलां जें तुका समजोंक ना तें आपूण परत शिकयता आनी तें शिकयलें जाल्यार कांय फायदो जावचो ना. ताका जे मार्क्स वाडचे ना, तेजे गुण वाडचे ना, तेजी पर्सेंटेज वाडची ना. कित्याक तो वेळ जाल्लो आसा. ही सगळ्यो गोश्टी मुल्यांकनान करप. जेन्ना तो भुरगो शिकता ताका आपोवन, ताका समजोवन, ताका रेमेडियल क्लासी दवरून ताका सुदारणा करपाक शकता. मूल्यमापनान अशें जायना. मूल्यमापनान तूं डिसायड करता, जजमेंट दिता, हो पास काय फेल. ताका एक तूं सर्टिफिकेट दिता आनी त्या सर्टिफिकेटीर बरयल्लें आसता की हो भुरगो 10वी एग्जाम पास जाल्लो आसा इतल्या इतल्या गुणान, इतली हेजी पर्सेंटेज. मुल्यांकन आनी मूल्यमापन समजोवपा खातीर एक उदाहरण घेवया. एका घरान चण्याचो रोस करपाचो तेज्या आवयन ठरयलें. जेन्ना हे चण्याचो रोस जेन्ना आवय करता जेन्ना तो प्रोसेस चालू आसता ती मदींच कितें करता तो काश्यो घालता आनी आपल्या हातार घेता आनी हातार घेवन ती अशी चाखता आनी ताका कळटा की हो जो रोस जो आपूण आतां करता तो आपूण जो रोस करता तो कितलो तीख आसा, भितर मीठ आसा काय ना, जावं पातळ जाला काय ना, हो ताका तेन्ना अंदाज येता. सो त्या प्रमाणे मीठ कमी आसत जाल्यार ती मीठ घालतली, मसालो कमी आसली आनीक मसालो घालतली, पातळ जाल्यार ती आनीक शिजयतली, चणे शिजल्या काय ना ती चॅक करतली. आनी हेकाच मुल्यांकन अशें म्हणटा. रोस तयार जाता आनी जेन्ना तो तयार जाता तो ती चॅक करता की बाबा हें सारकें आसा काय ना, आनी सारकें ना जाल्यार तिका थंय स्कोप आसा, तिका थंय चान्स आसा तें सुदारपाक. हें म्हणजे मुल्यांकन. मुल्यांकन ऑन गोईंग प्रोसेस, तें शिकता आसतनाचो प्रोसेस. आनी मूल्यमापन म्हणजे जेन्ना हो रोस जालो, जेन्ना तो रोस जातकूच सगळ्यांक त्या जेवणाच्या टेबलार सगळ्यांक वाडलो. चेड्यान तो खाल्लो, घोवान खाल्लो, चलयेन खाल्लो आनी सांगलें आई आयज रोस सामको बरो जाला आं. जाल्यार हें कितें मूल्यमापन, इवेल्युएशन. हांगा कांय स्कोप ना इम्प्रूव जावपाक. ती आनीक हांगा मीठ हें कित्याक ऑलरेडी तो प्रोसेस सोंपला. हो प्रोडक्ट पार्ट. मूल्यमापन हें प्रोडक्टाचेर जाता, मुल्यांकन हें प्रोसेसाचेर जाता. मूल्यमापन हें तुका डायरेक्ट सांगता, जजमेंट सांगता, रोस बरो जाला काय ना, भुरगो हो पास जाला काय ना. हांगा स्कोप ना ताका पास करपाक. पास करपाक तेजे गूण वाडोवपाक मुल्यांकनान स्कोप आसा. आनी एक एग्जांपल दिता. जेन्ना कोणी घर बांदता तेन्ना तें घर बांदता आसतना तो परत परत वचून चॅक करता की टायल्स सारके घातल्या काय, पायप सारके लायला काय, प्लास्टर सारको केला काय, पेंट सारको केला काय. आनी सपोज सारकें करूंक ना जाल्यार तो कितें म्हणटलो हे चेंजीस करपाक जाय, हांगा तुमी सारकें करा. गवंड्यांक सांगतलो तो हांगा सारकें कर. तो प्लंबराक सांगतलो, इलेक्ट्रिशनाक सांगतलो, पेंटराक सांगतलो की हांगा चेंजीस जाय आपल्याक. हें कितें मूल्यांकन, एसेसमेंट. आतां घर बांदून जालें, घर प्रवेश जालो आनी कोण तरी आयलो आनी सांगलें की हें घर बेस्ट बांदलां, पेंट बरो जाला आं. हें कितें मूल्यमापन, हें इवेल्युएशन. पेंट बरो जावंक ना, टायल्स बरे पडोंक ना जाल्यार तूं आतां कांय चेंज करपाक शकना. तें केन्ना चेंज करपाक शकता जाल्यार तो प्रोसेसा वेळार, प्रोडक्टा वेळार न्हू. मुल्यांकन करता आसतना तूं शिकोवपाच्या पद्दतीन चेंज करून आनी शिकप्याक जो शिकता, जो विद्यार्थी आसा ताका तेजो फायदो जाता. टिचरूय आपलो स्टायल ऑफ टिचींग चेंज करता. सो तुमकां हें एग्जाम्पलांतल्यान, ह्या उदाहरणांतल्यान कळ्ळां आसतलें मूल्यांकन आनी मूल्यमापनाचो मुखेल फरक. वेळ. मुल्यांकन चालू आसतना जाता जाल्यार मूल्यमापन सादारणपणान घटक वा अभ्यासक्रमाच्या शेवटाक जाता, शिकून जातकूच जाता. लक्ष केंद्रीत करप. मुल्यांकन अध्ययन प्रक्रियेचेर केंद्रीत आसता. म्हणजे अध्ययन म्हणजे लर्निंग प्रोसेसाचेर ते केंद्रीत आसता, फोकस आसता तेंचो. जाल्यार मूल्यमापन अध्ययनाच्या उत्पन्नाचेर, प्रोडक्टाचेर केंद्रीत आसता. मुल्यांकन हें प्रोसेसाचेर आसता आनी मूल्यमापन प्रोडक्टाचेर आसता. निमाणें सांगपाचें जाल्यार शिक्षणीक प्रक्रियेक
मुल्यांकन आणि मूल्यमापन या दोन्ही गजालीची महत्त्वाची भूमिका असता. मुल्यांकन अध्यापन आणि अध्ययन सुधारपाक मदत करता, जाल्यार मूल्यमापन विद्यार्थ्यांच्या येसस्वीतेचे माप दिता. मुल्यांकन आणि मूल्यमापन ह्या दोन्ही गजालीचो प्रभावीपणान वापर करून शिक्षक, तज्ञ, शिक्षक सगळे विद्यार्थी शिकता आणि प्रगती करता हाची खात्री करूंक शकता. आता आमी दुसरो उपघटक पळोवया. शिक्षणात मापन म्हणजे कितें, मुल्यांकन म्हणजे कितें, परीक्षा म्हणजे कितें, मूल्यमापन म्हणजे कितें, हाचो सगळी गोष्ट आता आमी शिकतले. पयली आहा ती मापन करप म्हणजे मेजरमेंट. विशिष्ट गुणधर्म, खाशेलपणां वा क्षमतांक संख्यात्मक मोला प्रमाणे करपाची वा दिवपाची प्रक्रिया म्हळ्यार मापन. तातूंत चड करून प्रमाणीत चांचण्यो वा साधनां वरवीं वस्तुनिश्ठ तपशील मेळोवपाक भर दिता. हाचो अर्थ जेन्ना भुरग्याक आमी पेपर दिता, एग्जामीचो पेपर दिता, प्रश्नपत्रिका दिता, तेन्ना भुरगो तो प्रश्नपत्रिका सोडयता आनी शिक्षक ताका ते करेक्ट करून तेजो पेपर करेक्ट करता आनी ताका मार्क दिता, एक गूण दिता. आतां गूण हो एक संख्या, एक नंबर, एक क्वॉन्टिटी, संख्यात्मक गोष्ट. हेजे वयल्यान जेन्ना भुरगो आपलो जेन्ना पेपर पळयता ताका कळटा की आपल्या दिसांतले 25 पडले. आतां हे 25 पडले म्हणजे आपणी कितें जें बरयलां, आपल्याक जें समजलां तेजो एक मेजरमेंट, हो एक आंकडो, गूण, तेजो व्हॅल्यू. सो त्या भुरग्याक समजता की ही परीक्षा आपणी जी दिल्या त्या गुणा वयल्यान ताका समजता की आपल्याक हें शिकयलां तें कितलें कळ्ळां. आतां आणकी एक एग्जाम्पल घेवया. एग्जाम्पल म्हटल्यार दिसांतल्या एका भुरग्याक 10 पडले, काटार मार्क पडले पास जावपाक इतले. ताका समजतलें की बापा आपल्याक मार्क कमी पडल्या, 10च पडल्या, आपूण काटार पास जाला. हेजो अर्थ आतां आपणी बरो अभ्यास करपाक जाय, आतां आपणी चड काम करपाक जाय. सो तो जे गूण आहा, जे मार्क आसा, ताका कितलें समजलां हाचेर डिपेंड आसता. तें ताका कळटलें की बाबा दिसांतले 30 पडल्या, दिसांतले 30 पडल्या म्हणजे आपल्याक हे चडश्यो गोश्टी ज्यो आपल्याक शिक्षकान शिकयल्या त्या पेपरान, त्या विशयान ते आपल्याक समजलां. सगळ्यो न्हय, कित्याक अशें जावपाक शकता की जे 30 मार्काचे जे क्वेश्चन आशिल्ले, जे प्रश्न आशिल्ले, जे सगळे प्रश्न जे त्या विद्यार्थ्याक खबर आहा तेजेरूच आशिल्ले, पूण ताका भितरले 2 उपघटक समजोंक ना, ताका कांयच समजोंक ना भितरले. त्या दोनी उपघटकाचेर कांयच प्रश्न येवंक ना, त्या सब टॉपिकाचेर कांय प्रश्नच येवंक ना, म्हणून ताका 30 पडल्या. हेजो अर्थ ताका कितें शिकयलां तें सगळें समजलां अशें ना. कित्याक जेका त्या भुरग्याक जें समजलां तेजेरूच प्रश्न येयल्ल्या कारणान ताका ते 30 मार्क पडल्या. सो मेजरमेंट म्हणजे भुरग्याक तें आपल्याक कितलें समजलां त्या मार्का वयल्यान, त्या गुणा वयल्यान तें समजोवपाक तो शकता. उद्देश विद्यार्थ्यांच्या एका विशिश्ट मळा वयल्यान गिन्यानाचो वा विद्यार्थ्यांच्या एका विशिश्ट मळा वयल्या गिन्यानाचोय वा कुशळटायेचें संख्यात्मक प्रतिनिधित्व करप, देखीक चांचणेंतल्या योग्य जापाची संख्या मेजून विद्यार्थ्याची वाचन समज तपासप. हेजो अर्थ ताका जे गूण दिवन, ते नंबर दिवन, संख्या दिवन, एक नंबर दिवन, एक गूण दिवन ताका भुरग्याक सांगपाक जाय की बाबा इतलें तुका समजलां आनी इतलें तुका समजोंक ना. आतां आमी फुडें या मुल्यांकन करप म्हणजे पळोवया. मुल्यांकन म्हणजे एसेसमेंट. मुल्यांकन ही एक व्यापक संज्ञा आसून तातूंत चांचणी, निरीक्षण, प्रकल्प आनी पोर्टफोलिओ सारक्या वेगवेगळ्या पद्दती वरवीं विद्यार्थ्यांच्या अध्ययना विशीं म्हायती एकठांय करपाचे प्रक्रियेचो आस्पाव जाता. तातूंत विद्यार्थ्याचे प्रगतीचे पुरावे एकठांय करून समजून घेवप हाचो आस्पाव जाता. मुल्यांकन म्हणजे जेन्ना भुरगो शिकता आसतना टिचर जावं शिक्षक ताका प्रश्न विचारता, ताका एक तरेचो क्वेशनर, प्रश्नावळ दिता, ताका एक स्वाध्याय दिता, ताका एक एसायनमेंट दिता, जेणे करून भुरग्याक तें कितलें समजलां
कितले पर्यंत ताका समजलां हेची माहिती त्या शिक्षकाक मेळटा. आनी हें जाता कितें तर मुल्यांकनान, एसेसमेंटान. ते एक प्रश्नावळ आसूं नी, तो एक क्वीज आसूं नी, एक तो एसायनमेंट आसूं नी, एक स्वाध्याय आसूं नी, एक पोर्टफोलियो आसूं नी. पोर्टफोलियो म्हणजे भुरग्यांनी ज्या वर्सभरान जे बरी गोश्टी केल्या ती एका फायलीन घालप. ते फायलीन घालतकच फॉर एग्जाम्पल एका भुरग्यान बरी कविता बरयल्या जाल्यार त्या फायलीचेर, ज्या बुकाचेर तेजें नांव आसतलें आनी ती जी कविता ती त्या फायलीन येतली. ताणें बरें चित्र काडलां जाल्यार तें त्या फायलीन येतलें. तेणें बरी एक निबंद बरयला तें थंय येतलें. तेणी खंय तरी वचोन स्पोर्ट्साक प्रायज मेळयलां स्कुला खातीर जाल्यार तो फोटो जो आसा तो फोटो येतलो. ती सर्टिफिकेट येतली. भुरग्यांनी खंय तरी डान्साक वचोन डान्स कॉम्पिटिशनान भाग घेवन कार्यक्रमां वचोन तेंच्या खातीर एक इनाम मेळयलां, स्कुला खातीर एक इनाम मेळयलां जाल्यार ती इनामाचो सर्टिफिकेट जावं तो फोटो ह्या फायलीन येतलो. आनी ही जी त्या भुरग्यान वर्सभरान जें काम केलां, बरें काम केलां, जें सांठोवन दवरलां हेकाच पोर्टफोलियो म्हणटा. सो पोर्टफोलियो सुद्दां एक तरेचें एसेसमेंट. भुरगो कसो इम्प्रूव जाता, पयलीं जी चित्रकला कौशल्य कशें आशिल्लें पयलें जेन्ना तो जुनान येयलो जेन्ना सुरवातीक येयलो, आतां डिसेंबरान कितें डिफरन्स जालो, तेजी वाचपाक तेजी कितली प्रगती जाली, लिवपाक कितली प्रगती जाली हेजे वयल्यान शिक्षकाक समजता. म्हणजे मुल्यांकन करप म्हणजे ऑनगोईंग, शिकता आसतना लास्टाक न्ही, जी कशी जावपाक शकता. भुरग्याक तो एक पेन्सील आनी बूक टेस्ट दिवपाक शकता, सादी एग्जाम दिवपाक शकता, तेजी तो वायवा घेवपाक शकता, तेजी मुलाखत घेवपाक शकता, तेजी तो एक ऑब्जर्वेशन करपाक शकता. जेन्ना भुरगो खंय तरी वता तो सारको चलता काय ना, तो अभ्यास सारको करता काय ना, तो प्रश्नाची उत्तरां दिता काय ना, जेन्ना ताका क्लासीन विचारता तेन्ना ताका प्रश्नाची उत्तरां कळटा काय ना, जावं तो प्रश्न टिचराक विचारता काय ना शिकयता आसतना, ही सगळ्यो गोश्टी सामक्यो इम्पॉर्टंट आनी हितरल्यानूच त्या भुरग्याचें मुल्यांकन जाता, एसेसमेंट जाता. मुल्यांकनाचो उद्देश विद्यार्थ्याच्या अध्ययनाचो व्यापक चित्र दिवन तांच्या मदले बळगे आनी दुबळेपण वळखप आनी अध्यापन निर्णय मांडप. मुल्यांकन आकारीक वा संघटीत घटक वा अभ्यासक्रमाचो शेवट आसूं येता. हेचो अर्थ भुरग्याचो स्ट्रॉंग पॉयंट कितें, बळगो पार्ट कितें, बळगें कितें तेजें, आनी तें दुबळेपण कितें, विकनेस कितें, हें टिचराक समजोवपाक शकता जेन्ना तो मुल्यांकन करता आसतना. आनी मुल्यांकन हें शिकता आसतना जाता, प्रोसेसान आसतना जाता. शिकप जेन्ना टिचर शिकयता, शिक्षक शिकयता आनी टिचर भुरगें जेन्ना आयकता तेन्ना जाता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तो म्हायती एकठांय करप म्हणजेच एसेसमेंट. आनी जेणे करून भुरग्याच्या प्रगतीचेर नदर दिवपाक शकता. भुरग्याच्या पालकांक तो सांगपाक शकता की बाबा तुजो भुरग्याक हांगा प्रॉब्लेम आसा, ताका मॅथ्सान गणितान प्रॉब्लेम आसा, तो लँग्वेजीनी बरें करता, सो हांगा चड वेळ दिवपाचो गरज आसा. परिक्षा घेवप म्हणजे एग्जामिनेशन. परिक्षा म्हळ्यार एक औपचारीक मुल्यांकन जें चड करून प्रमाणीत केल्लें आसता. हें विद्यार्थ्याच्या विशिश्ट विशयांतले वा वाठारांतली प्रगती वा कुशळटाय मेजपा खातीर तयार केल्लें आसता. तातूंत सादारणपणान प्रस्नांचो संच वा कार्य नेमिल्लें आसता जें विद्यार्थी नियंत्रीत परिस्थितींत पुराय करता. एग्जामिनेशन जावं परिक्षा म्हणजे भुरग्याक एक प्रश्नपत्रिका मेळटा आनी त्या प्रश्नपत्रिकेक जे प्रश्न विचारला तेजो भुरगो जाप दिता आनी तो जाप दिवपाचो एक तरेचो ती जाप दिता तो शिक्षक नंतर चॅक करता, करेक्शन करता आनी त्या प्रमाणे ताका गूण दिले वता, तेजी पर्सेंटेज फायंड केल्ली जाता आनी तेजे वयल्यान तो पास का फेल हें डिसायड जाता जेन्ना ती इवेल्युएशन आसता तेन्ना, मूल्य मापन आसता तेन्ना. म्हणजे परिक्षा घेवप ही एक प्रक्रिया आसता जी चॅप्टर सोंपतकूच, जो घटक सोंपतकूच जावपाक शकता, जावं वर्साच्या शेवटा जावपाक शकता, जेणे करून ताका तेजे वयल्यान डिसायड जाता
की तो पास जाला काय फेल जाला, ताका फुडल्या वर्गान व्हरप काय ना, ताका प्रमोट करप काय ना, हेजेर सगळें डिसायड जाता. आतां परीक्षा घेवप, एग्जामिनेशनाचो उद्देश पळोवया, ती कित्याक घेवप ती पळोवया. एका विशिश्ट वेळार चड करून ग्रेडींग वा प्रमाणीकरणाच्या उद्देशान विद्यार्थ्यांच्या शिकपाचें मुल्यांकन करप. परीक्षेचो उपेग विद्यार्थ्याच्या कार्याची तुळा स्थापन केल्ल्या मानका कडेन वा प्रमाणकुर्वा कडेन करूं शकता. जेन्ना परीक्षा घेता तेन्ना टिचराक एक तरेचो फीडबॅक मेळटा की भुरग्यान आपणें जें शिकयलां तें सारकें शिकयलां काय ना, तांकां समजलां काय ना. तसोच एक भुरग्यांकूय एक फीडबॅक मेळटा की आपूण परीक्षा दिल्या उपरांत आपल्याक हे मार्क पडल्या, चड पडल्या जाल्यार आपणें बरें केलां, पूण आपणें मार्क कमी पडल्या, गूण कमी पडले जाल्यार आपणें तितलें बरें करूंक ना. आपणें आतां आजून प्रयत्न करपाक जाय, आजून टायम दिवपाक जाय, वेळ दिवपाक जाय त्या सब्जेक्टाक, जेणे करून आपूण पास जातलो, बरे मार्क पडटले. आतां आमी मोलावणी म्हणजे अप्रेजल हेच्या बद्दल शिकोया. खूब फावटी निकश वा मानकाच्या संचाचेर आदारून खंयच्याय वस्तूची मोल वा मोला विशीं निर्णय घेवपाची प्रक्रिया म्हळ्यार मोलावणी. शिक्षणांत अध्यापनाच्या पद्दतीची, अभ्यासक्रमांतल्या साहित्याची वा शिक्षणीक कार्यावळींची परिणात्मकतेची मुल्यांकन करपाक ताचो उल्लेख जावं येता. हेचो अर्थ एक असो मनीस जो एक्सपर्ट आसता, जाका खूब ज्ञान आसता, तो एक विशिश्ट तरेची च्या आधारे, क्रायटेरिया म्हणजे एक अशी गोश्ट ठरयल्ली आसता की ही गोश्ट ताका दिवपाक जाय जाल्यार हे तेणी मानक जे आहा ते पूर्ण करपाक जाय. सो तो एक्सपर्ट जो हुशार मनीस तो कितें करता, एक स्टेटमेंट बरयता की रोहीत इज व्हेरी गूड बॉय and he should be promoted to next standard because he is doing exceptional. हो जो उतर जे आसा, हेचे सेंटेन्स जे आसा, तो कितें सांगता की हो भुरगो तो खूब हुशार आसा, सामको हुशार आसा, आनी ताका 8वेक बसोवचो न्ही, ताका आमी डायरेक्ट 10वेक बसोवचो. कित्याक ताका 10वेचें ज्ञान 8वेक आसतना आसा. तो 10वेची जी गणीत आसा, 10वेचें जे बाकीचे सायन्स आसा, विज्ञान आसा, ताका आतांच खबर आसा. सो आतां तेज्या 9वेक आनी ताका बसोवचो न्ही, ताका डायरेक्ट 10वेक व्हरचो. हें अप्रेजल. अप्रेजल म्हणजे एक स्टेटमेंट, एक सेंटेन्स जंय एका विशिश्ट तरेच्या क्रायटेरियाचेर डिसायड जाता की हेका फुडें व्हरप, बडती दिवप काय ना, ताका प्रमोट करप काय ना, जावं ताका डिमोट करप जाल्यार कित्याक करप. हो एक तरेचें अप्रेजल. पूण अप्रेजल हें चड करून प्रमोटा खातीर आसता, बडती दिवपा खातीर आसता. हें आमी समजोवपाक जाय. आतां हेजेर एक उदाहरण पळोवया. एक टिचर हेडमास्टरा कडेन वता आनी सांगता की अमको भुरगो जो आसा तो खेळांत सामको बरो आसा, पूण तो शिकपाक तितलो बरो ना. बाकीच्या विशयान सायन्सान बरो ना, इंग्लिशेन बरो ना, मॅथ्सान बरो ना, गणितान बरो ना. ताका न्ही खंय तरी आमी एक सूट दिवची, जेणे करून तो 8वी पास जातलो आनी 9वेक वतलो. मागीर हो शिक्षक आनी हो जो हेडमास्तर आसा, मुख्याध्यापक आसा, सो दोगूय जाण मेळून तेजें सगळें आकलन करता, तेजें एसेसमेंट करता, मुल्यांकन करता, मूल्यमापन करता, आनी तो डिसायड करता, एक निर्णय घेता की हेका पास करप काय ना तो. आनी तें जें अप्रेजल जें आसा तें एक तरेचें सेंटेन्स आसता की ह्या भुरग्याक पास करचो की जेणी स्पोर्ट्सान खेळान खूब बरें केलां, आमच्या स्कुलाचें नांव वयर हाडलां. हेका मोलावणी अशी म्हणटा. अप्रेजल एक तरेचो स्टेटमेंट आसता. आतां मोलावणीचो उद्देश कितें तो पळोवया. शिक्षणीक पद्दतीच्या दर्ज्याचेर वा परिणामकारतेचेर अभिप्राय दिवप आनी सुदारणा करप खातीर शिफारस करप, मुल्यांकनाचो वापर, संसाधनांचो वांटप, कार्यावळीची उदरगत आनी वेवसायीक उदरगत वशीन निर्णय घेवपाची म्हायती दिवपाक करूं येता. मोलावणीचो वापर, संसाधनाचें वांटप, कार्यावळीची उदरगत आनी वेवसायीक उदरगती विशींचे निर्णय घेवपाची म्हायती दिवपाक करूं येता. सो मोलावणी म्हणजे एक तरेची अभिप्राय, तेंचें एक आयडिया, तेंचें सजेशन, जेणे करून ताका फुडें बडती दिवपाक मेळटा, ताका वयर व्हरपाक मेळटा. मुल्यमापन करप, इवेल्युएशन,
खंयच्याय वस्तूची परिणामकारता मोल वा मोल हाचे विशीं निर्णय घेवपा खातीर म्हायती एकठांय करपाची आनी ताचो अर्थ लावपाची एक व्यापक प्रक्रिया म्हळ्यार मूल्यमापन. शिक्षणांत विशिश्ट ध्येय या उद्दिश्टा संबंदी विद्यार्थ्याच्या शिकपाचें, शिक्षकाच्या कामगिरीचें वा शिक्षणीक कार्यावळीचें मुल्यांकन करप हाचो आस्पाव जाता. मुल्यांकन हें सगळ्या शेवटाक जाता. भुरगो शिकलो, सगळें शिकलो, जुनान तेणी शिकपाक सुरू केलें, फेब्रुवारीन पर्यंत शिकलो आनी नंतर तो एक एग्जाम बरयता, तो एक मुलाखत जावं अहवाल दितलो आनी हेजे वयल्यान टिचर जो शिक्षक आहा तो म्हायती गोळा करतलो. हो भुरगो पास जातलो काय ना, पास जातलो जाल्यार हेणी इतले मार्क स्कोर केल्या काय ना, इतली पर्सेंटेज गूण घेतल्या काय ना, तेजे वयल्यान निर्णय जाता की ताका पास करप काय ना. आनी हो पास करतकूच ताका एक सर्टिफिकेट दिली वता की हो भुरगो 8वेंतल्यान 9वेक पावलो जावं 10वेक तो पास जालो आनी तो 11वेक वचपाक शकता. सो मूल्यमापन सर्टिफिकेशन करता, तें एक तरेची ताका एक कागद दिता जेणे करून तो फुडें म्हणजे तो 10वी पर्यंत शिकला हेजें तें एक प्रमाणपत्र आसता. तेजो उद्देश कितें, मूल्यमापनाचो उद्देश कितें तें पळोवया. शिक्षणीक ध्येय कितले मेरेन साध्य जालां तें थारावप, सुदारणा करपाचे वाठार वळखून आनी शिक्षणीक धोरणां आनी पद्दती विशीं म्हायती आशिल्ले निर्णय घेवप, विद्यार्थ्यांची प्रगती, शिक्षकाची परिणामकारता वा शिक्षणीक उपचाराचे परिणाम हाचें मुल्यांकन करपाक मूल्यमापन वापरूं येता. भुरग्यान कितलें शिकलां, टिचरान कितले तरेन शिकयलां, जे सिलेबस जे आसा, जे करिकुलम आसा तें कितलें बरें आसा, आमकां तें फुडें व्हरपाक मदत करता काय ना, भुरग्याची लर्निंग वाडोवपाक मदत करता काय ना, जी शिक्षण घेता आसतना जी एग्जाम जाता, परीक्षा जाता, त्यो परीक्षा सारके आपलें काम करता काय ना, ते रिलायबल आसा काय ना, ते वॅलीड आसा काय ना, हेजें आमकां इवेल्युएशन करतकूच, मूल्यमापन करतकूच हेजें आमकां ज्ञान मेळटा. आतां आमी सारांश पळोवया. आतां मुल्यांकन आनी मूल्यमापन हेचो आमी सारांश पळोवया, कन्क्लुजन पळोवया. मापन वरवीं विद्यार्थ्यांच्या शिकपा विशीं संख्यात्मक तपशील मेळटा. मापन म्हणजे मेजरमेंट, भुरग्याक कितले गूण मेळ्ळा आनी त्या गुणा आदारे आमकां समजोवपा येता आमी की भुरगो हो कितले तरेन ताका शिकयलां तें समजलां. मुल्यांकन एसेसमेंट वेगवेगळ्या पद्दती वरवीं विद्यार्थ्याक शिकपा विशीं म्हायती एकठांय करता. मुल्यांकन म्हणजे भुरग्याक कितलें समजलां, कितलें समजोंक ना ही म्हायती एकठांय करता. म्हायती एकठी करपाची खुबशीं साधनां आसा. एक क्वीज आसपाक शकता, प्रश्न आसपाक शकता, प्रश्नावळ आसपाक शकता, क्वेशनेर आसपाक शकता, टिचर ऑब्जर्व करपाक शकता. भुरगो लायब्ररीन कितलो वेळ आसा, तो पुस्तकां कितलीं वाचता, तो क्लासीन कितले बरे तरेन लक्ष दिता, तो जेन्ना टिचर जेन्ना प्रश्न विचारता ते प्रश्नाचेर तो कितल्यो बऱ्यो जाप दिता, जावं तो टिचराक शिक्षकाक प्रश्न विचारता. हेजे वयल्यान मुल्यांकन आमी करपाक शकता भुरग्यांचें आनी तो शिकला, तो शिकयता तेजें बीन. परीक्षा म्हळ्यार औपचारीक मुल्यांकन जे विद्यार्थ्याचें यश मेजपा खातीर वापरता. एग्जामिनेशन भुरग्यांक कितलें बरेन कळ्ळां हें खंय ना खंय आमकां सांगचें पडटलें भुरग्याकूय आनी त्या पालकांकूय. म्हणून परीक्षा घेतली वता. परीक्षा ही एक फिल्टर, म्हणजे परीक्षा घेतल्या वयल्यान आमकां कळटा की भुरगो अबव एवरेज आसा, एवरेज आसा काय बिलो एवरेज आसा, तो खूब हुशार आसा, नॉर्मल आसा की मातसो तो गड्डो आसा, तो मातसो वीक आसा, हें आमकां परीक्षा घेतल्या वेळार कळटा. सो परीक्षा ही खंयची शिक्षणीक पद्दतीचो इम्पॉर्टंट भाग. तो एक सामकी परीक्षा ही जावपाकूच जाय जेणे करून भुरग्यांक कळटलें, टिचराक कळटलें आनी पालकाकूय कळटलें की आपलो भुरगो कितलो बरो शिकता, जावं कितले बरे तो शिक्षणाचो फायदो घेता. मुल्यांकन शिक्षणीक पद्दतीचो वा कार्यावळीचो मोल वा योग्यता ठरयता. मुल्यांकन म्हणजे इवेल्युएशन ही सगळ्यान शेवटी जाता. प्रॉडक्ट शिकून जातकूच लास्ट जी एग्जाम घेता, समेटीव एग्जाम आसता,
लास्ट जी एग्जाम जाता, वर्स शैक्षणीक वर्स सोंपच्या पयलीं जी एग्जाम जाता ताका मुल्यांकन इवेल्युएशन म्हणटा. आनी हाज्या वयल्यान आमी मोल जजमेंट दिता, निर्णय घेता की भुरगो पास का फेल तो, हेका फुडल्या क्लासीन धाडप काय ना, हेका प्रमोशन दिवप काय ना, हेजें मुल्यांकना जाता तेन्ना ठरयता. शिक्षणीक यत्नाच्या परिणाम मूल्यमापन. मूल्यमापन हें सगळ्या शेवटा जाता. आनी शेवटा म्हणजे जेन्ना सगळें वर्स सोंपता, शिक्षणीक वर्स सोंपता तेन्ना शेवट जाता. तेजे वयल्यान आमकां कळटा की भुरग्याक वर्सभर जें शिकलां तें कितलें समजलां तें. तो फुडें व्हरपाक म्हणजे बढती 5वेच्यान 6वे व्हरपाक तेजी तितली योग्यता आसा काय ना, ताका पास करप काय ना, जावं ताका फाटीं दवरप, हें सगळें मूल्यमापनाचेर डिसायड जाता, तेजे वयल्यान थारायता. शिक्षणीक यत्नाच्या परिणामकारतेचो विशीं निर्णय घेवपाची एक व्यापक प्रक्रिया म्हळ्यार मूल्यमापन. आतांच सांगल्या प्रमाणें मूल्यमापनान आमकां कळटा की भुरग्याक कितलें समजलां तें, भुरग्याक वर्सभर शिकयलां तें समजलां काय ना, आनी तेजे वयल्यान आमकां डिसायड करपाक मेळटा की भुरग्याक फुडें व्हरप, ती पास म्हूण ताका सर्टिफिकेट दिवप काय ना. ही संज्ञा एकामेकाक जोडिल्ली आसता. ही संज्ञा म्हणजे मूल्यमापन आनी मुल्यांकन आनी विद्यार्थ्याची अध्ययन समज आनी सुदारणा एकंदर प्रक्रियेक योगदान दिता. जेन्ना आमी मूल्यमापन आनी मुल्यांकन करतलीं तेन्ना भुरग्याचो एक तरेचो कितलो बरो विकास जाला हें सगळें आमकां समजतलें. तेजो विकास हो सगळ्या वटेन जावपाक जाय, होलिस्टीक डेवलपमेंट जावपाक जाय. तेजो बौद्धीक तो हुशार जावपाक जाय, शारिरीक रित्या तो सक्षम जावपाक जाय, स्ट्रॉंग जावपाक जाय, आनी भावनीक रित्या सुद्दां तो एक स्ट्रॉंग जावपाक जाय. देव बरें करूं.